केबल कट करप हे प्रामुख्यान बरें डिसिजन आसा, कारण इंटरनेट केबल ज्या लोकांनी घाल्या तांकां स्वताचो केबल खंय आसा हें सुद्दां कळना अशी परिस्थिती आनी सत्य परिस्थिती आसा. आनी त्या खातीर जे इंजिनियरां पावर आसा आनी बिकॉज ऑफ रिसंट एक्सिडेंट एट सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्यो पावर आमच्या इंजिनियरांनी यूज केल्ले आसा. तांकां कोणी सांगलां कोणी करूं नाका अशें सांगूं ना, कारण हे खंय तरी थांबपा जाय आनी केबल ऑपरेटरांनी हे गोश्टीची नोंद घेवपाक जाय आनी ते सगळें आपले तरेन बरें करून कशें लोकां पर्यंत पावोवपाचें हे तांणी प्रयत्न करपाक जाय. कारण नुकसान हे शेवट पब्लिकाचेर जाता. केबल आमी कट जरी केली पब्लिकाचें नुकसान जाता, पूण जेन्ना एक्सिडेंट जाता तेन्ना आमकां एक्शन घेवचें पडटा. सो पण ह्या जालेलें जाल्यार हे तुमी आतां सगळ्याक कट करपाक इंजिनियरांक ऑर्डर दिस ऑल ओव्हर गोवा हे डिसिजन फक्त मर्यादीत कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्यंत पुरतें ना. दिस इज ऑल ओव्हर गोवा. हांव रिक्वेस्ट करता केबल ऑपरेटर्साक की तांणी आपल्यो ज्यो केबली इंटरनेट सेवा आसूं किंवा टीव्ही सेवा आसूं ह्या हितून घातिल्ले आसा त्याची जबाबदारी घेवन तांचे जे कितें नुकसान जाता लोकांचें तें सुद्दां भरपाची तयारी हे केबल ऑपरेटर्सांनी दवरपाक जाय.